कालसान पंचायतीन आदोशी मांदोर डोंगरी हे पंचायतीन आम्ही एक्स सरपंच तशीच सध्या प्रेझेंट पंच म्हूण खूप खूप वर्सां जाली हे पंचायतीन काम करता आणि आयज पासून करीत आसा. जितल्यो बीजेपीच्यो स्किमी, राज्य स्किमी, विडो स्किम्स, ह्यो 2000च्यो स्किमी प्रत्येक बायलेक ओ दादल्याक जी सिनियर सिटीजन आमच्या गांवांत आहा ताका मेवपाची ही माझी एक व्हडलो आवडो. आणि एक आमचे बीजेपीन फाटल्या तेंपाक जी स्कीम काडलेली ती म्हणल्यार एक आवय बापाचो भार ल्हवू करपाक आपणाच्या चलयेच्या लग्नाचे वेळार तो म्हणल्यार लाडली लक्ष्मी, जाका आमी 1 लाख बीजेपी सरकार आमकां प्रत्येक चेडवाक दिता. हांव चड आनी चड थँक्यू म्हणटा आमच्या डॉक्टर प्रमोद सावंत सीएमाक. खुबश्यो अश्यो स्किमी आहा त्यो आमकां एक पावट खबर आसना आनी त्यो आमकां गावना. पूण ह्या सरकारा उद्देशी म्हाका अभिमान भोगता, कित्याक चडश्यो स्किमी आमी आमचे पंचायतीच्या उद्देशी घरांक चडश्यो पावलेल्यो आहा. आनी आतां लासरा स्कीम आहा ओ दुसऱ्यो स्किमी ज्यो घराक देखून ओ घरां बांदपाक ओ रिपेर करपाक खूब त्यो स्किमी ह्यो आमी आमच्या गांवांत दिलेल्यो आसा. सो हांव बीजेपी सरकाराक ह्या उद्देशी थँक्यू म्हणटा सर. हांव आनी एक स्कीम जी सगळ्यांचे आमचे सगळ्यांक आमकां एक घर म्हणचे एक आमचो आसरो, आनी हो आसरो आयज बीजेपी सरकारान आमकां सगळ्यांक आमचो जी आमची टेन्शन न्हू फकत तुमचे, हांव म्हाज्याय उद्देशी हांव सांगता, हे टेन्शन जे आमचे घर आमच्या नांवार करपाचे ओ आमी कोणाची घरां पयलीं जी कितें आहली आनी ती दोन बाळकराक देखून ओ कोणाक देखून ही आमच्या नांवार जायनाहली, ती सगळी ही घरां आमच्या गोंयकारांच्या नांवार जातेली म्हूण आयज आमच्या बीजेपी सरकारान सीएमान आमच्या म्हजे घर योजना ही स्कीम आमकां हाडलेली आसा. सगळ्यांनी ह्या स्किमीचे जे कितें आमकां जाय तितलेंय त्या फॉर्मार बरयलेलें आसा. आनी आमी ही स्कीम प्रत्येक जाणांक ही तुमच्या घरांनी, सो ही फॉर्मां म्हाकोडे आनी म्हाज्या मिस्टरा कडेन आमच्या पंचायतीनूय आसलेली. तुमच्यान केन्नाय तुमचें कितेंय काम ह्या घर तुमच्या नांवार करपाचें जाय जाल्यार हांव सदांच तुमकां ओपनली हिंगा सांगता की तुमी येवचें ओ म्हाका सांगचें, हांव तें करून दितलें म्हूण आश्वासन दिता. जोडची कामां बीजेपी सरकारा उद्देशी झेडपीची गेल्या खेपेक ओ गेल्या टर्माक खुबशी जालेली आहा. हांव आतां जेन्ना कॅम्पेनिंगाक वयतालें तेन्ना हांवें म्हाज्या दोळ्यांनी पळयलां की खूंय टायम्स हांव जर सगळ्या गांवांनी भोंवचें ना, आमी सगळीं आपापल्याच गांवांत भोंवता. पूण ह्या वेळार कॅम्पेनिंगाक देखून जेन्ना हांव दुसऱ्या गांवांनी गेलें म्हाका इतली खुशालकाय भोगता की प्रत्येक देरांनी टायल्स घालून चकचकीत केलेले आसा. हे सगळे आमच्या बीजेपी सरकारान. खूंय रिटेनिंग वॉल्स बांदूंक जाये, देवळां ना म्हणटा म्हण आमची कपेलां आमच्या रस्त्यार खातीर कपेल मांदूरचे इतल्या चकचकीत केलेले आहा. हांव काळजान सावन बीजेपी सरकाराक थँक्यू म्हणटा. हे सगळे आमच्या झेडपी मेंबर आमचो दाकू मडकयकरान आमकां प्रत्येक जाणांक ह्यो स्किमी दिलेल्यो आसा. आनी खूब स्किमी आनी खूब फायली ज्यो पास जालेल्यो आहा त्यो आतां कोर्टाक देखून उरलेल्यो आसा. आनी त्योय स्किमी तुमकां प्रत्येक जाणांक जे कितें स्किमी घालेल्यो आहा त्यो सगळ्यो पूर्ण जातल्यो म्हूण आश्वासन दिता. हांव पयले सुवातेर
थँक्यू पोत्तून आनी एक पावट म्हणटा आमच्या सीएमांक आनी हांव तुमकोणे म्हजे एक अपील करता सगल्या कोणे म्हाका वोट मारचो आनी जी तिकेट बीजेपी सरकारान म्हाजेर विश्वास दवरून आयज फुडें काडला हो विश्वास हांव तुमकडच्यान आयज मागता आनी बऱ्या मोतांनी 20 तारीख डिसेंबराचे 2025 तुमी सगळीं येवन म्हाका वोट मारतली आनी निवडून हाडटले म्हूण हांव पयलेच कालच्यान तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं मॅडम पॉलिना ऑलिवेरा. हांव मागता आमच्या सांदार्ने मतदारसंघाचे एक सेमी इलेक्शन फ्रांसिस्को सिल्वेरा हांच्या लागीं की तांच्यांनी आपले विचार मांडचे. गुड इव्हिनिंग. देव बरी सांग सगळ्यांक हांव येता. गुड इव्हिनिंग. देव बरी सांग सगळ्यांक हांव येता. आनी आयज जे आमचे झेडपीचे कॅन्डिडेट बीजेपीचे कॅन्डिडेट बाय पॉलिना ऑलिवेरा पो हे आमकां आमच्या गोंयचो यंग अँड डायनॅमीक चीफ मिनिस्टर गरिबांचो चीफ मिनिस्टर म्हणल्यार जाता. आमचे मदें आयज नेवरा ह्या गांवांत येयलेलो आसात. हे धाकलीचे कॉर्नर मिटिंगेक डॉक्टर प्रमोद सावंत तसेच आमचे सांताक्रूजचे आमदार बाबा रोदल फेर्नांडीस आमचे मदें येयल्लो आसा. तसेच आमचे मदें एक्स MLA आनी पयलींचे स्पीकर बाब विश्वास सातारकार हो आमकां प्रभारी म्हूण आमच्या मतदारसंघांत लागलो आसा. झेडपी कॅन्डिडेट बाय पॉलिना पो ऑलिवेरा तसेच सरपंच बाय सॅली गोन्साल्वीस आगासांचे गोवाल्लेचो सरपंच बाब आग्नेलो फेर्नांडीस नेवराचे सरपंच बाय मनीषा नायक पंचायतीचे सगळे मेंबर्स वांगडी आमचे बीजेपीचे सगळे वर्कर्स कार्यकर्तास महिलाज हांगा हाजीर आसलेल्या चोडा मोगाच्या भावानो भयणानो इश्टानो पयल्या सुवातेर हांव काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा चीफ मिनिस्टराक डॉक्टर प्रमोद सावंताक पार्टीच्या प्रेसिडेंटाक दामू नायकाक तशेंच सिद्धार्थ बाब कोंकलीकाराक कित्याक तांणी आमचेर म्हजेर आनी जो आमचो आमदार आसा राजेश फळदेसाय तशेंच दापू मडकयकार हे आमकां सगल्यांक सांगोन ही आमची 5 जाण कॅन्डिडेट आहले आमचे मतदारसंघांत खंयच्याय कोणाकूय जाल्यार एकल्याकूच तिकेट मेवता. सर्वे करून बाय पावलिनाक ही तिकेट दिल्ली आसा चीफ मिनिस्टरान आनी पार्टीन. थँक्यू तांकां म्हणटा सगल्यांक देवाचो आशिर्वाद देवीचो आशिर्वाद तांचेर मागता. जी आमकां ही चॅलेंज कशी आमी बाय पावलिनाक निवडून हाडपाक जाय मागता हांव सगळ्या आमच्या धाकलेशे कॉर्नर मिटिंगेक जी आमची महिलाज आसात आयज महिला जायती येवपाची आनी हे वाठारांत तरी पालकी आसा दुसरी दोंगरेर गांवांतूय जायते कितें बारसो आसा आनी कितें आसा अशें म्हण महिलाज आमची कमी येयली नाजाल्यार आनीकूय जायती येवपाची आसली जे आमी सगळ्याक डोर टू डोर कॅम्पेनींग करून आमी चडशी कवर केली आसात एरिया आगासाई एरिया गोवा वेल्ले अजून आमी भितर पावंक नात कित्याक कॅन्डिडेट ह्या टीन त्या टीन भोंवता आमी फाल्यां सावन गोवा वेल्ल्या एरियान कवर करतले आगासाई कवर केलेली आसा मॅक्झिमम नेवरा तरी फूल कवर जाली दोंगरी फूल कवर जाली मागीर कारांबोली 50% भाग बाब राजेशान आनी दाखोवन कवर केल्लो आसा थिंगाय कवर करपाचे आसात जे आमी पावना थिंगा आमचे वर्करां कडेन मागता चुकोन तरी आमी कोणी उरले जाल्यार आमचे वर्कर्स बीजेपीचे वर्कर्स सगळ्या घरांनी वचोन आमच्या सगळ्या वोटर्सांक तुमी बाय पावलिनाक
हो वोट मारपाचो सगल्यांक सांगपाक गरज आसा. चड टायम घेयना. जशें आमच्या दुसऱ्या मतदारसंघात सांताक्रुजांत जे आमचे सोनिया विदेश नायक आसा, आमचो बाबा खूब वावुरता त्या वाठारांत आमी ताका जैतिवंत करपाक ताजी विलेज सांताक्रूज पडटा. तेच बरोबर आमचे विलेजे कुर्का बांबोली, बाती आनी श्रीदांव पार्ली हेवूय विलेजी आमकां त्या वाठारांत पावतात. तुमचे जायते फॅमिली आसात, सोयरीं आसात, शेजारी आसात, जावं फ्रेंड सर्कल आसा, तुमकोडे मागता त्या वाठारांकूय हो आमचे सोनिया विदेश नायकाक वोट मारपाक. थिंगाच न्हू आनी दुसरे आख्ख्या गोंयभर जे आमचे बीजेपी पार्टयेन जे कॅन्डिडेट घाल्लेले आसात, तशेंच एमजीचे एलायन्स आसा आनी इंडिपेंडंट जे आमी गव्हर्मेंट जो बीजेपी पार्टी सगल्यांक सपोर्ट करता, तांकांय तुमी सगल्यांक आख्खें गोंयभर तुमी सांगपाची गरज आसा. कित्याक बीजेपी पार्टीक जे कितले कॅन्डिडेट आसात ते मोस्टली आमचे पार्टीचे कॅन्डिडेट जिखपाची गरज आसा. हांव चड टायम घेयना. बाबा आमचो विश्वास सातारकार आसा, हो प्रभारी म्हूण आमकां दिल्लो आसा. पार्टीन खुबशें काम करता. कितलींशीं सदांच तो ह्याच वाठारान आसा आनी बीजेपीचे की वर्कर्स आसात, कोण आसात तो डोर टू डोर वचोन तांकां मेवतात. बाब सिद्धार्थ कुंकोलेकर आसात, होवूय आमचे सगळे वाठारांत होवूय आपलो जायतें काम आमकां तो करून दिता. हांव मागता सिद्धार्थ बाबाक आनी तेका बाब विश्वास सातारकाराक थँक्यू, तुमी आमकां आदार आनी सहकार दितात. आनीक मागता सगल्यां कडेन अपील करता, जे महिलां कडेन, जे आमचे वोटर्स आसात ते कडेन, जे आमचे बीजेपीचे वर्कर्स आसात, कोणी जरी दुखलेले आसत, जे हांव मागता रिक्वेस्ट करता, ही कितेंय कसलीय कितें आसत जाल्यार डिस्टर्बन्स कोणी जालेले आसात, जावं कितें एनिमिटी आसा जाल्यार कोणाची, ही आमी सोडून दिवया. एकनेटान आमी सगळे काम करपाक तुमकडे मागता. जे आमचे सगळे पंचायत जे मेंबर्स आसात, सरपंच आसात, पंच आसात, एक्स सरपंच आसात आनी दुसरे पंचायती मेंबरां कडेन एकनेटान आमी सगळे वावुरया. आनी बाय पावलिनाक ओलिवर पोवाक हे आमी 20 तारखेर नेटान आमचो मोलादीक वोट मारया बीजेपीक आनी जैतिवंत ताका करून दिवया म्हूण मागता. जे आमचे चीफ मिनिस्टर आसात खूब वावुरतात. कितलो वेळ आपल्या गोंयकारांक, गोंयच्या लोकांक, गरिबांक तो दिता. आमकांच खबर ना खंयच्या टायमार तो न्हिदता काय म्हूण. खंयच्याय टायमार असो जाल्यार तो फ्रेश आसता. यंग आनी तेजें तोंड आस्तें तोंड, राग केन्नाच येवपाक ना तेका. आमी जाणात खंयच्याय टायमार आमी ते कडेन गेले जाल्यार, खंयच्याय टायमार ताका फोन केलो जाल्यार सदांच एटेंड करता आनी खंयच्याय टायमार आमकां तो मेवता, एवेलेबल आसता. आमच्या लोकां खातीर तो एवेलेबल आसा आनी तुमकां महिलांक तो जायतें सांगतलो. आतां आपल्याच्या उलोवपान महिलां खातीर जावं कितें आसा, जावं आमच्या गोंयकारां खातीर, गरिबां खातीर सगल्यांक कितें सांगपाचें तो सांगतलो. आनी एक फावट तुमकां जे सरपंचांक, पंचायत मेंबर्सांक, आमचे बीजेपी वर्कर्स आसात तांकां, महिलांक, जे कार्यकर्ते सगळे आसात, आमकां सांगतात. आमचेच वर्कर्स न्हू, दुसरे आमचे वेल विशेस आसात, दुसरे पार्टीचे आमचे बरे मागपी आसात, ते सांगतात तुमकां पावलिना पो हो कॅन्डिडेट बरो मेळ्ळलो आसा, आमी ताकाय वोट करतले. पूण हांव मागता पावलिनाक ही हे तिकेट दिल्या म्हूण कोणेच डिस्टर्ब जावचें न्हय. मागता बीजेपी वर्करां कडेन मनांतल्यान आमी काम करया. कित्याक कोणूच ताका वोट मारनाका म्हूण हांव तुमकां अशें म्हणना. जायते जाण म्हणटले अरे तेका कित्याक वोट मारया, तेका तिकेट दिल्या. ना, मागता बीजेपी पार्टी वर्कर्सां कडेन ते कोण दुखलेले आसत जाल्यार
देवाचे दर्शन घेऊन रोखडेच परत स्टेजीर येतले. सगळ्यांनी बसल्या थंय सगळी बसका घेवची. बोलो पुंडलिक वरदे हर विठ्ठल, पार्वती पते हर हर महादेव, सीताकांत स्मरणं जय जय राम, श्रीदेव श्री महालक्ष्मी माता की जय. तुझ्या पायपणांवर त्यांचे जे काही राजकीय क्षेत्रामध्ये कुठले तरी आपले तरी त्यांच्या राजकीय क्षेत्रामध्ये त्याला त्याच्या रीतीने तेव्हा आणि टाळ्यांनी मोठ्याने त्यांचे स्वागत करते. भारतीय जनता पार्टीचा, भारतीय जनता पार्टीचा. आता आमचे मंडळाचे जनरल सेक्रेटरी शशिकांत नाईक हांच्या लागीं की तांच्यांनी आमचे
सांताक्रुजाचे MLA सर रुदोल्फ फर्नांडीस हांचे फुलां भेटून त्यांचे स्वागत करचे, तशेंच आमचे नॉर्थ गोवा झडपीचे अध्यक्ष सर दाकू मडकयकर हांकांय फुलां भेटून त्यांचे स्वागत करचे. आणि हांव दाकू सरा लागीं मागता की त्यांच्यानी थोडक्यानूच आपले विचार मांडचे. हॅलो. ओय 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 बाहेर. सगळ्यांना नमस्कार. आज देवी महालक्ष्मीचं वर्धापन दिन, सगळ्यांक शुभेच्छा. आज सेंट लॉरेन्स मतदारसंघातल्या जाहीर सभेक आमच्या मदीं गोंय राज्याचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत सर, त्याच बरोबर ह्या मतदारसंघाचे आदले आमदार आणि सगळ्यांचे इश्ट आमचे फ्रांसीस सिल्वेरा, सांताक्रूज मतदारसंघाचे लोकप्रिय आमदार रुडॉल्फ बाबा फर्नांडीस, तसेच आमचे ह्या वाठारांतले आदले प्रियोळ मतदारसंघातले आदले आमदार, गोंय विधानसभेचे आदले सभापती आणि या मतदारसंघाचे प्रभारी विश्वास सतरकर सर, त्याच बरोबर सगळे या मतदारसंघातले सगळे सरपंच, पंच आणि हांगा उपस्थित सगळे कार्यकर्ते, हांव सगळ्यांक एकच विनंती करता, तुम्ही म्हाका गेले फावट दोन वेळा निवडून दिलो ह्या मतदारसंघातल्यान आणि एक वेळा कुमारगांव मतदारसंघातल्यान, म्हणजे 3 वेळा. चवथी फावट तुम्ही वाट पळयताली, पण दुर्दैवान योगायोगानी म्हटल्यार जाता हो मतदारसंघ OBC रिझर्व जाल्या कारणान म्हाका खालचेपण घेवचें पडलें, पण तरी सुद्दां ह्या पक्षाचो एक मान आणि ह्या पक्षाचो कार्यकर्तो तुमच्या खूप जाणांक तुमकां दिसता की दाकू मडकयकर परत जाय आसलो, पण आज आमच्या सहकार्यान आणि पार्टीच्या सहकार्यान आमचे पावलिना पोक तिकेट दिल्ली आसा. आमी पळयता तुम्ही सगळे ह्या मतदारसंघांतल्यान सगळे कार्यकर्ते नेटान काम करता आणि हो स्टेट आमकां 20 तारीख पासून लावपाक जाय आणि ह्याच नेटार आमी ह्या मतदारसंघान इतकी वर्सां काम केलां त्या कामाचे फळ आयज पावलिनांक मेळपाक जाय, पक्षाक मेळपाक जाय आणि त्यांचो विजय होच म्हाजो विजय आसतलो अशें समजून तुमकां सगळ्यांक विनंती करता, सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता की ह्या पावलिना पोक येता 23 तारीख तुम्ही कमळाचेर मत मारून भरघोस मतांनी निवडून हाडून दिवन ह्या मतदारसंघाचो आमी भारतीय जनता पक्षाचो मान राखतले आणि मान दवरतले आणि भरपूर मतांनी निवडून दितले आणि फुडली कामां करपाक तुमकां जबाबदार तितकोच हांव आसतलो. ह्या मतदारसंघात पावलिना जरी मेंबर आसले, झडपी आसले जाल्यार तितकीच जबाबदारी म्हाजी आसतली. हांव तुमकां वचन दिता, ह्या मतदारसंघात जितको भोंवतालो, जितको वावरतालो तसोच वावरतलो आणि तशीच पावलिनाच्या बरोबर रावन हांव तुमच्या मतदारसंघातली ह्या मतदारसंघातली कामां करतलो. येता 23 तारीख तुम्ही सगळ्यांनी मत मारून भरघोस मतान निवडून दिवपाक जाय आणि होच म्हाजो विजय समजून तुम्ही मत मारून दिया इतकी अपेक्षा करता आणि सगळ्यांक परत एकदा विनंती करता 20 तारीख मोठ्या संख्येन तुम्ही उपस्थित रावन भारतीय जनता पक्षाचो जैतिवंत करतले ह्या मतदारसंघातल्यान पावलिना पोचे 4 वेळा सरपंच पंच आणि त्याचबरोबर त्याचो मिस्टर 6 वेळा पंच आणि सरपंच 2 वेळा हे सगळे कार्य पार्टीन पळोवन ताका उमेदवारी दिल्ली आसा आणि त्याचो ह्या मतदारसंघान त्याच्या मिस्टराचो परिचय आसा. जे हांव पळयता आगशी घरान भोंवता आसतना आगशी गोवा वेला बाकीचे येवच्यान सगळे आमच्या कॅथलीक भावांनी सुद्दां आमी आसा असो शब्द दिल्लो आसा आणि त्यांचो पूर्ण विश्वास आसा हे सगळे खंयच पक्ष आणि हे पळयनासतना पावलिना पोक निवडून हाडटले आणि ह्या मतदारसंघाचो डेव्हलपमेंट करपाक आमकां सहकार्य करतले. हांव चड वेळ घेना, तुम्ही मोठ्या संख्येन उपस्थित रावले त्याबद्दल तुमचे अभिनंदन करता, आभार व्यक्त करता आणि अपेक्षा करता 20 तारीख कमळाचेर मत मारून भरघोस मतांनी निवडून दितले. थँक्यू सगळ्यांक. गुड नाईट. हॅलो. देव बरें करूं सर दाकू मडकयकर. आणि ही जी मिटींग घडोवन हाडपाक आमच्या मंडळान सगळ्यांनी आमची जी कार्यकारिणी आसा सगळ्यांनी हातभार लायिल्लो आसा. हांव सगळ्यांचें नांव घेयना. सकाळच्यान सर डॉक्टर प्रमोद सावंत हांगा थंय सगळ्या मिटिंगेक चालूच आसा. हांव मागता सर आमच्या माननीय मुख्यमंत्र्या कडेन की तांच्यांनी आमकां संबोधीत करचें. सेंट लॉरेन्स मतदारसंघातल्या या जिल्हा पंचायतीच्या निवडणुकीच्या प्रचाराच्या निमित्तान हांव तुमच्या मदीं आसा. ह्या आमच्या सांताक्रूज मतदारसंघातले आमदार बाबा रुडॉल्फ, माजी आमदार बाबा फ्रांसीस सिल्वेर, माजी सभापती विश्वास सतरकर, दाकू मडकयकर आणि तुमच्या आताची कॅन्डिडेट बाय पावलिना पोक
आणि आमचे व्यासपीठाचेर आशिल्ले बाकीचे सगळे सरपंच, म्हणजे समोर आशिल्ल्या मोगाळ म्हज्या भयणीनो आनी भावानो, जिल्हा पंचायतीच्यो निवडणुका 20 तारखे दीस आसा आणि 20 तारखे दीस आमी तुमकां सांगपाक आयला की तुमी मोठ्या प्रमाणात कमळाचेर मतदान करून बाय पावलिना पोप हाका निवडून हाडात. त्यांनी उलयता आसतना आपलो विजन क्लियर केलो. म्हणजे जवळपास 6 आनी 2 8 फावटी ती आनी तिचो मिस्टर मेळोन एखादी पंच आनी सरपंच आसप ही वगीच लोक निवडून दिना, लोकांचें काम करता म्हणून निवडून दिता. आणि सातत्यात लोकांच्या मदीं सदोदीत आसा, लोकांचें काम घेवन गव्हर्मेंटाच्या ऑफिसान वता, गव्हर्मेंटाचें काम सगळें करता. हांव तिचें भाशण उलयता आसतना आयकतालो. खूब कमी लोक मेळटा जाका गव्हर्मेंटाच्या सगळ्या स्किमीची म्हायती आसता. खूब कमी पंच आसता, पंच खूब जाण जाता, बट ते जो सगळ्या लोकांच्या पर्यंत पावयता तोच इन्फॉर्मेशन दवरता. त्यांनी रायटली म्हणजे अटल आश्रा योजना पर्यंत त्यांनी रायटली सांगलें लोकांक 1.5 लाख रुपया कशा पद्दतीन आपण मेळोवन दिता आणि हाज्याय फुडल्यो स्किमी आपण ती आतापर्यंत आपल्या वार्डात आणि पंचायतीतूच दिताली. तिका पार्टीन संद दिल्या. आता जिल्हा पंचायत ह्या मतदारसंघात तिका सगळ्यो स्किमी मेळोवन दिवपाची. माझे तर म्हणणे तुमच्या खातीर ही संधी आसा की फुडल्या येता त्या 5 वर्साच्या कार्यकाळात म्हणजे धाकून ज्या पद्दतीन हांगासर काम केलां आणि तो सगळ्यांच्या लोकां मदीं सातत्यात सदोदीत आसतालो. हो मतदारसंघ रिजर्व म्हणजे महिलांच्या खातीर रिजर्व जाल्या उपरांत म्हणजे तांणी डिसिजन घेतलें की पार्टीचो कोण तरी कार्यकर्तो रावचो आणि कोण रावचो जी सदोदीत लोकां मदीं आसता. बाकीचे सगळे कार्यकर्ते असलेच, पण आमी पळयता की डेडिकेटिवली काम करपा खातीर आमी सगळ्या जाणांनी मेळून डिसायड केलें की पावलिना पोप हाका टिकेट दिवची. आणि खरोखरूच हांव तुजें अभिनंदन करता. म्हाका विश्वास आसा तुमच्या बळाचेर 100% ते निवडून येतली. म्हाका खास करून सांगून दिसता. भारतीय जनता पार्टीक एक काम करपाची पद्दत आसा. आमी म्हणटा अंत्योदय मीन्स लास्ट पर्सन इन द कम्युनिटी. ज्याच्या पर्यंत कोणूच पावना ताच्या पर्यंत भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते पावता. सदांच तुम्ही मुद्दामून पळयात, एखादी जाणटेली जर आवय आसत एकदां तिचो चेडोच तिका पळयना, ती बाबड्या 500 रुपया ती दोतोरागेर वचूंक जाय म्हणून सांगत जाल्यार तो 500 रुपया दिना, कित्याक वगैरे म्हणटा. पळयला आमी फॅमिली खूब जाण. पण ताचे फॉर्म वचून कोण भरता? बीजेपीचो पंच, बीजेपीचो कार्यकर्तो तिचो वचून फॉर्म भरता, तिका 2000 रुपयाची पेन्शन चालू करता आनी तिका दर म्हयन्याक 2000 रुपया येवपाक लागता. आमी अश्यो कितलीशीच जाणांच्यो केसीस पळयल्या. आमी अंत्योदय केन्ना म्हणटा, आमी पळयलें की फाटल्या दिसांनी आमी खूब जाणांक एका पायाची गरज आशिल्ली, म्हणजे ताका आर्टिफिशियल लेग जाय आशिल्लो. ताच्या एकदां घरच्यांची परिस्थिती नासता 2 लाख रुपया स्पेंड करप. आमी आयडेंटिफाय केले 200 लोक गोंयांतले आनी ताका आर्टिफिशियल लेग दिवपाचें काम आमच्या सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटाच्या मार्फत केलें. दीस इज अंत्योदय, म्हणजे हे समाजातले शेवटचे मनीस. म्हणून पावलिना पोप सारकिले जे कॅन्डिडेट आमी दवरला ताका आवड आसा लोकांचें काम करपाची, लोकांच्या घरा कडेन वचून चवकशी करपाची आनी लोकांक त्यो स्किमी पावोवपाच्यो. आनी ताच्याच खातीर म्हाका दिसता की त्यांनी म्हजें घर हे स्कीम सुद्दां तुमकां खूब बऱ्या पद्दतीन एक्सप्लेन केली. तेणी आतांय सांगलें खूब जाण बेश्टे रडत आसा म्हाज्या कडेन फॉर्म ना म्हणून. म्हाका दिसता हांगासर थोडे जाण जे निवडून येयल्या पळय न्ही तांच्यांनी म्हज्या घराक विरोध केलो. म्हाका खबर ना हे विरोध करपी कोण? विरोध करपी काँग्रेस, विरोध करपी कोण? आम आदमी पार्टी, विरोध करपी कोण? आरजी पार्टी. हांगासल्यान निवडून येयला तेंच्यांनी विरोध केला. कित्याक विरोध केला म्हाका खबर ना. त्याने एक्सप्लेन रायटली केलें. आमी जर कोणाकूय विचारलें तुजें घर कायदेशीर आसा हें म्हणपी तुज्या कडेन कागद कितें आहा? आमी म्हणटले पंचायतीचो हाऊस टॅक्स रिसिप्ट. हाऊस टॅक्स रिसिप्ट हो कायदेशीर कागद जावंक शकना. ताका कायद्यान दिल्लें कितें तरी सनद सर्टिफिकेट डेप्युटी कलेक्टराच्यान दिवपाक जाय, पंचायतीन दिवपाक जाय, तुजें घर कायदेशीर आसा हें बरोवन दिवपाक जाय. म्हणून आमी म्हजे घर ही स्कीम हाडली. भाटकाराच्या जागेत रावपी घराक आयजूय बी एनओसी मेळना. ताका टॉयलेट बांदतलो जाल्यार भाटकाराक पांयां पडचो पडटा. ताच्या घरा कडेन 3 मिटरची वाट वयतलो जाल्यार भाटकाराक पांयां पडचो पडटा. भाटकार मागीर पळया रे म्हणटा, नाजाल्यार तो खंय फॉरेनाक बीन आसता ती बी दिना तो. एकदां भाटकार कितें करता खबर आहा, मुणकाराच्या सयत ताका विकून उडयता. खूब जाणांक विकलो डायरेक्टली. तो म्हणटा आपलो भाटकारूच बदललो. ह्यान फुडें तें जावचें ना. पूण आमचें इंटेन्शन क्लियर आसा. आमचें इंटेन्शन कितें आसा? म्हज्या प्रत्येक गोंयकाराक तेजें घर जें आसा पळय न्ही ताच्या नांवार जावपाक जाय हें आमचें इंटेन्शन आसा. म्हणून आमी म्हाजी घर स्कीम हाडल्या. जे विरोध करताले ताका तेजी जागा दाखयात. ज्यांच्यांनी विधानसभेत विरोध केलो, आरजी पार्टी आसतली, ताका दाखयात आनी ताका सांगात अरे म्हाज्या घराक विरोध कित्याक केलो. अरे 95% आमचे गोंयकार आसात ताका आपलें मूळ घर जे पोर्तुगीज टायमा वयलें घर आशिल्लें तेणी आतां रिपेर केलां, तेणी बारीकशें घर बांदलां. विरोध कोण करतात? जेंचे बंगले आहात. आमकां बारीक मनशाचे 200 स्क्वेअर मिटर जेणी जागो घेवन घर बांदला पळय न्ही ताजें घर आमकां रेग्युलरायज करपाक जाय.
जेणे कोणी तरी कोमुदातीच्या जागेन घर बांदला पयलीं ताजें घर आमकां कायदेशीर करपाक जाय. आमी भाटकाराच्या जागेन बांदलेलें घर हें तेजें घर आमकां कायदेशीर जावपाक जाय. म्हणून आमी म्हजें घर ही स्कीम हाडल्या. तांकां विरोध करपाक कांय जावंक ना. ते 7 जाण जे नाचताले पळय न्ही तांचे बंगले आसा तांकां कायदेशीर करपाची गरज ना. तेंच्यांनी सदोदीत हेच केल्लें आहा. तुमी काँग्रेसीची एक तरी स्कीम म्हाका सांगात. त्यांनी ज्यो सगळ्यो स्किमी वाचून दाखयल्यो त्यो भारतीय जनता पार्टीच्या कमळाच्या सरकारात केल्ल्यो आसा. मुद्दामून काडून पळयात. दयानंद सामाजीक सुरक्षा योजना भारतीय जनता पार्टी मनोहरभाई पर्रीकारान सुरू केला. तांची आज जयंती आसा. आयच्या दिसा हांव तांकां याद करता आनी मुद्दामून सांगता गोंयचे भले करपाचें जर कोणी केलें आसत जाल्यार मनोहरभाई पर्रीकारान यांनी पयलीं विचार केल्लो आसा. ते आतां वयर आमी हांगासर सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सीन आसले थंय मोडपाक कोणी काडलेलें काँग्रेसीन काडलेलें मामीन हाडयलें म्हणून उरलें आनी ती घरां आज आमी कायदेशीर करता. अरे ओपन आसा. त्या खातीर हांच्यांनी कितें केलां हांच्यांनी फक्त डिवायड एंड रूल. तूं क्रिस्तांव तूं हिंदू तूं मुस्लीम इतकेंच करीत आसा. हांकां लोकांचें भलें करपाचें ना. हांच्यांनी लोकांचें कल्याण केन्ना करूं ना. म्हणून आमच्या सरकारान जावं ते आयजूय बी आमच्या भयणीच्या लग्नाक 1 लाख रुपया दिवपाचें काम म्हजें सरकार करता. आमच्या भयणीक 1,500 रुपया दर म्हयन्याक धाडपाचें काम म्हजें सरकार करता. आनी जाणटेल्यांक 2,000 रुपया अकाउंटाचेर घालपाचें काम हे भारतीय जनता पार्टीचें सरकार करता. म्हणून आज तुमची घरां कायदेशीर करपाची स्कीम म्हजें घर ह्या नांवाच्या निमित्तान आमी हाडल्या. आनी म्हाका सांगपाक खूब खोस भोगता की ह्या पुराय दोनूय मतदारसंघात म्हणजे आमी म्हणटा की हांगा जरी आत्तां आमचो आमदार नासलो जाल्यार 2027 नक्कीच हांगा कमळ फुलतलें हांव हे विश्वासान सांगूं शकता. आनी ताची मुहूर्त वेळ आमी आतां रावपाक जाय. आणि पावलिना पोक जेन्ना आमी निवडून दितले तेन्ना 2027 विजय आमी निश्चितच करतले. ह्या मतदारसंघांतल्यान परत एकदा कमळ फुलतले. आनी ह्या निमित्तान आमदार जरी आत्तां हांगासर नासलो आसत जाल्यार ते लोकांच्या घरा कडेन भोंवन आमच्या फ्रांसीस सिल्वेराच्या बरोबर लोकांच्या घरांतल्यान बारीक सारीक कामां आसतली म्हणजे आपल्या जिल्हा पंचायतीच्या फंडाच्या निमित्तान जशी दाखोवन गेली ती कामां आनीकूय फुडें व्हरपाक तेणी ऑलरेडी सांगलां आपूण ताच्या बरोबर आसा. कोणाची कामां आनी उरल्या आसतली ती करपाक सदोदीत तेच्या बरोबर आसतले. आमी म्हणटा सगळ्यो स्किमी येवजणे मेळोवन दिवपाक तुमी म्हज्या घराचे फॉर्म म्हणजे आज धाकू आसत सिल्वेर आसत किंवा तुमी सगळे जाण बाकीचे आमचे पंच सरपंच आसात सगळ्यां कडल्यान फॉर्म घेयात आनी फॉर्म भरात. 2027 निवडणुकेच्या पयलीं मागीर प्रत्येकाचें घर जावं ते भाटकाराच्या जागेत आसूनी प्रायव्हेट लँडात बांदलेलें आसूनी गव्हर्मेंट लँडात बांदलेलें आसूनी किंवा आपल्या ओन जागेन बारीकशें घर बांदलेलें आसूनी तुमच्या नांवार करून दिवपाचें उतर दिता हांव तुमकां की नांवार घर तुमकां जातलें 100%. हें म्हजें उतर आसा. आनी जे विरोध करपी आसले विधानसभेत आनी विधानसभेच्या भायर घरा धाडात तांकां सांगात तांकां विचारात तांकां विचारपाची गरज आसा. म्हजें घर जर नांवार जातलें जाल्यार तुज्या पोटान कित्याक दुखतालें काय विचारात. म्हजें घर जे नांवार मुख्यमंत्र्यान करपाक हाडलेलें त्या स्किमीक विरोध कित्याक केलो काय म्हणून विचारात तांकां हें विचारपाची गरज आसा. आमी तशें म्हणटा की आमी विचार करता म्हणजे आमी ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी हांच्या नेतृत्वाच्या सकयल विकसीत भारत 2047 फुडल्या 25 वर्सांक भारत देश कसो आसचो हाचो आमी विचार करता. आज आमचो भुरगो धाकटो 5 वर्साचो जर आसत तो जेन्ना 25 वर्साचो जातलो त्या भुरग्याच्या फ्युचराचो आमी विचार आत्तां करता. आमी आत्तां आमकां कितें मेळटलें हेचो विचार करिना. म्हणून आमी म्हणटा फुडल्या 25 वर्सांचें व्हिजन दवरून आमी काम करता. हे गोंय कशें आसचें हो देश कसो आसचो आमची माणकुली भुरगीं आसा हांकां इनोव्हेशन टेक्नॉलॉजी रिसर्च हातूंतल्यान एड्युकेशन कशें मेळचें म्हणून तर IIT आसतली NIT आसतली नॅशनल फॉरेन्सिक सायन्स कॉलेज आसतली इंटरनॅशनल स्कूल ऑफ लॉ आसतलें वॉटर स्पोर्ट्स इन्स्टिट्यूट आसतली अशी कितलीशीच आयुष इन्स्टिट्यूट आसतले धारगळ हांगासर. म्हज्या 6 वर्साच्या कार्यकाळात नवीन इन्स्टिट्यूशन हांगा एस्टाब्लीश केली जेणे करून ह्या धाकल्या भुरग्यांक जी आसा पळय न्ही ही गोंया भायर वयचें